सर्वेस्परा, हांव तुका उलो मारतां, म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. हांव तुका उलो मारतना म्हज्या ताळ्याक कान दी. धुंपा परी म्हजें प्रार्थन तुज्या मुखार सोडोवन दी. म्हजे उबारलेले हात तुज्या मुखार सांजेचे भेटोवणे परी जावं दी. किर्तनाचो बूक 140:1 पयली आनी दुसरी वळ. भोवमोगाचे न्हू, ह्या सकाळींच्या अपुरबायेच्या वेळार भोवपय सक्रामेंताचें आराधन करचें भाग देवान आमकां फोव केलां. तर आमी आराधन तुका देवा बापा, समिया जेजू आनी पवित्र आत्म्या म्हणलें गीत गावन समिया जेजूक भोवपय सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया आनी ताचें आराधन करया. K12 ऑन पेज नंबर 154, हिम नंबर K12, K12 पान नंबर 154. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मुझा बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मुझा बापा, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. आराधन तुका सौम्या जेजू, आराधन तुका मुझा जेजू, आराधन तुका सौम्या जेजू, आराधन तुका मुझा जेजू, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लिता. सांगाता म्हणया. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लिता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. हालेलुया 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 हालेलुया. थोडा दाळ्यान आमी म्हणया. हालेलुया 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 हालेलुया.
आमकां केदाळा कशें मागासय म्हण कळीत नातल्या वेळार पवित्र आत्मोच मोगाचें नांव आमच्या कुमकेक येता आनी पवित्र आत्मो हास्कार हुस्कारांनी देवा बापा लागीं आमच्या तर्फेन तो विनंती करता. देखून देवाचें आराधन आमी करता आसतना पवित्र आत्मेच्या सत्तेन आमी आराधन करचें. पवित्र आत्मोच आमकां चलोवन व्हरता. पवित्र आत्मोच आमच्या वैयक्तीक आत्म्या आसवें, आमच्या भितर आसच्या जिवा आसवें, आमच्या काळजां मन आसवें देवा बापा मुखार आराधन करता. केदें वर्तें भाग मोगाचें ना. सकाळच्या वखदां भोपळी सक्रामेंताचें आराधन आमी करचें. आमचो मोगाचो जेजू ह्या भोपळी सक्रामेंतान खरोच हजर आसा. कुडीन आनी रक्तान आपल्या देवपणांत आनी मनशापणांत संपूर्ण वर्तो महान देव म्हज्या खातीर तुज्या खातीर खालतो जावन एका उंड्या रुपार तो दिसता. आमच्या दोळ्यांक दिसता गोवांचो एक उंडो, पूण आमच्या आत्म्याक अनुभव जाता सर्गा संवसाराचो रचणार सांबाळणार देव सर्वेस्पर. ताका आमी अर्घ आनी होगलाप दिवन थोडो वेळ आमी करची आहा. कित्याक आमच्या जिवितांत आमी कितें जावन वता आसतना सगळें ताची दया, ताचो मोग, ताची खाकूत, ताचें उदारपण जावन आसा. आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत नंबर H2 आमी काडया. H2 पान नंबर 70 आनी 4, पेज नंबर 74. करगांदितलो सुमिया करगांदितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. करगांदितलो सुमिया करगांदितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्घां दितलो सुमिया कर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्घां दितलो सुमिया कर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुझ्या हातात धरून म्हजे मेट काढतलो. तुझे नाव सदांच म्हज्या ओंठार गाजतलो. तुझ्या हाताक धरून म्हजे मेट काढतलो. तुझे नाव सदांच म्हज्या ओंठार गाजतलो. तुजो मोग करतलो तुझ्या बळान चलतलो. तुजो मोग करतलो तुझ्या बळान चलतलो. आबा बापा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी अर्घां दितलो सुमिया कर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्घां दितलो सुमिया कर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. हर एक म्हज्या गरजान तुझ्या पांयान पडतलो. उपकार मेळटस तुका हांव अर्घां दितलो. हर एक म्हज्या गरजान तुझ्या पांयान पडतलो. उपकार मेळटस तुका हांव अर्घां दितलो. पातकांत हांव पडतना जेजू म्हणून रडतलो. पातकांत हांव पडतना जेजू म्हणून रडतलो. पातकी जिणी सांडून तुजो आधार मागतलो आनी अर्घां दितलो सुमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्घां दितलो सुमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. हंस म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्घां दितलो सुमिया कर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्घां दितलो सुमिया कर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया
हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचनो आद्वेंताच्या काळाच्या निमाण्या हप्त्यान आम्ही भोवपळी संक्रांतीचे आराधन करता आसतना पवित्र पुस्तकान विशेषान वांजेलांनी जेजून सांगलेल्या वपारी पैकी मागण्या विशयांतल्या वपारीचेर आमी नियाळ करतल्या. मागण्या विशयांतल्यो वपारी. आतां आमी पवित्र पुस्तकांत वाचया लुकाचो वांजेल 11 बसून 5 वळीर तावन 8 वळ पर्यंत. गॉस्पल ऑफ सेंट लूक chapter 11 verses 5 to 8. We have a parable which explains how we need to pray. उपरांत जेजू तांकां सांगी लागलो, तुमच्या मदें एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण चिंत्या आनी तो मोदानेर ह्या इश्टा सरशीं वेता आनी म्हणटा, इश्टा म्हाका 3 उंडे उसने दी. पयणार आसलेलो म्हजो एक इश्ट अवचित्त आमगेर येवन पावला. ताका वाडतो म्हळ्यार म्हजे लागीं कांयच ना. आनी चिंत्या तो ताचो इश्ट भितर तावन जाप दिवन ताका म्हणटा, म्हाका दोशी नाका, दाराक खीळ घालन जाल्या, म्हजीं भुरगीं म्हजे पासले न्हिदल्यांत, आतां उठोवन तुका कांय दिवंक म्हजे वरवीं जायना. हांव तुमकां सांगतां, इश्टाका ते पासत उठोवन तो कांय दिवचो ना जाल्यार लज नासतना ताणें विचारलेले खातीर पुणी उठतलो आनी ताका जाय तितलें दितलो. भोव मोगाचें न्हू, नातालां फेस्ताच्या दिसांनी एकलो भुरगो शानन म्हणून आल्तारा लागीं वचून व्हडल्यान मागणें करतलो. हेरा वेळार मागणें करया म्हळ्यार ह्या भुरग्याक शाननाक ना कशी, पूण ह्या दिसांनी व्हडल्यान मागणें करतलो. आमच्या बापा सांगतलो, नामान बरया सांगतलो आनी त्रियेक देवाक महिमा दितलो. आनी तें जाल्या उपरांत तें तरी हळू आवाजान ताचे उपरांत व्हडल्या ताळ्यान म्हणचें आसलें, देवा ह्या नाताला फेस्ता वेळार म्हाका तरी एक बायसिकल जायचेच, एक नवें बायसिकल जायचेच. तूं जाणाय म्हजे परने बायसिकलाचे टायर पंक्चर जालां आनी ताची चेन सारकी ना, ताचे पॅडल सामा गुवाना, म्हाका नवें बायसिकल जायचेच देवा म्हणून व्हडल्यान बोमारता. एक दीस पळयलें मम्मीन डॅडीन ताच्या भयणीन सकाळीं दनपारां सांजेर आलतारी मुखार वचून आमच्या बापा नामान मरी महिमा बापाक म्हणटा आनी उपरांत व्हडल्या ताळ्यान बोमारता. आनी 2-3 दीस जालेंच हांव बापायक अजाप जालें आनी वचून विचारलें, अरे पुता तूं कित्याक व्हडल्यान कालकून सांगताय म्हाका बायसिकल जायचेच दिजेच देवा म्हूण कित्याक कालकिताय? देवाचे कान फुटल्या ते देवाक आयकता, तुवें ल्हवू तुवें मागणें केल्यारय देवाक आयकता. हो भुरगो इल्लो हांसून तो म्हणलो, डॅडी देवाक आयकता वय, तुमकां आयकता वय, पूण सायकल दिवचें देवानी न्ही तुमी न्ही. त्या व्हडली मायन म्हाका सायकल दिता म्हणा, पूण ह्या दिसांनी दीत गी ना गी म्हणून म्हाका दुबाव देखून हांवें व्हडल्यान भोव मारचें. व्हडली मायक कान आयकना देखून ती काय आयकोवचे खातीर. कितलो शाणो न्ही गे शानन शाणो. व्हडली मायन सायकल दिवचें जाल्यार व्हडली मायक आयकोवचे खातीर न्ही देवाक आयकोवचे खातीर व्हडल्यान भोव मारनासलो. म्हाका चिंतून आमी मागणें करचें कोणा लागीं? आमी मागणें करचें देवा लागीं. आनी जर तर देवाक आमचें मागणें आयकना, जर तर देवाक आमचें मागणें समजना वा देवाक आमचें मागणें मानवना, आमी मागणें करन कितें फायदो? तर देवाक आयकोवचेंच आसलें, देवाक समजोवचेंच आसलें, देवाक मानवचेंच आसलें. मागणें कितें जावन आसा ह्या हप्त्यांत आमी नियाळ करया. आतां आमी वाचलेल्या त्या वापारींत जेजू जायत्यो संगत्यो शिकयता. लुकाचो वांजेल 11 वचोर सगळोच मागण्या विशयांत जेजून आमकां समजोवचें जावन आसा. जेजून करचें मागणें फळां बरीच जावन आसलें आमी जाणा. देखून जेजूचे शिश्य जेजू लागीं येवन सोम्याक म्हणटा, सोम्या आमकांय मागणें करूंक शिकय. आजापां करूंक, विजमितां करूंक, मेल्ल्यांक उठोवंक, पिडा गूण करूंक, दर्यो शांत करूंक, दर्यांत चलोवंक, मेल्ल्यांक सयत जिवंत उठोवंक शिकय म्हणून तांणी सांगूं ना, पगार मागणें करूंक शिकय. शीस जाणां जालें जेजूच्या सत्तेचें मूळ मागणें जावन आसलें. आनी हें मागणें म्हळ्यार ताचें शीस ताचे पाटलावदर केवल थोडें म्हणचें, मांत्रा सांगल्या बरें सांगचें या परतून परतून सांगचें मात्र मागणें म्हूण समजतीत म्हणून जेजू तांकां आपुरबायेन मागणें करूंक शिकयता.
तो सुरू करता आमच्या बापा मागणे म्हणटा आसतना आनी उपरांत जेजून सांगले सगळे संगती आतां आमी आयकल्ले वपार सयत समजयता की मागणें म्हळ्यार संबंद संप्रदाय न्ही. संबंध आनी संप्रदाय हाचे मदें मोगाचें न्हू आमी तफावत जाणा जायचे. संबंध म्हळ्यार इट्स अ रिलेशन, इट्स नॉट ए ट्रेडिशन. आमी थोडे पटी आमचे मागणें कितें जाता एक संप्रदाय. आमच्या बापा सांगासी कितले पटी सांगासी, कितले पटी नामान बरी सांगासी, कितले पटी तेर्स करीचे, कितले पटी दैवीक कसो तेर्स करीचे, कितले पटी नव्यान करीचे, कितले पटी निंबेर पडाचे, कितले पटी हात वयर करीचे. त्या दाळा देवाक हांव मानवता मेसवाता, देव म्हाका आयकता आनी म्हज्या मागण्याक कान दिता अशें मोगाच्यान आमचें चिंता. पूण जेजू स्पश्ट करता आमचो संबंद आमच्या बापा जेजू सुरू करता. आनी पयलेंच जेजू म्हणटा तुमी हे परी मागा जाय. तसो अर्थ न्ही हेंच तुमी मागा जाय. आमच्या बापा 100 पटी सांगल्या देवाक मानवता म्हणून न्ही. हे परी देवाक बापा म्हणा पाहिजे. देवा आनी तुजो मदलो संबंद बापाचो संबंद जायचे. आनी आयच्या वपारींत देवा आनी तुज्या मदलो संबंद एका इश्टाचो संबंद जायचे. आमी रस्त्यार वयता आसतना कार व्हरून या अशें चलोन वयता आसतना भिकारी येतात. भिकारी येवन बाबा कितें दी, मम्मी कितें तरी दी, माय कितें तरी दी, बाये कितें तरी दी, धाडटो कितें तरी दी म्हण विचारता आसतना आमी थोडे पटीन दिता थोडे पटीन दिना. गणने करनासतना वता कित्याक तो एक भिकारी. भिकाऱ्यान विचारता आसतना आमकां थोडे पटीन बरें लागना. कित्याक आमकां ताजे कश्ट कळीत आसल्यार तेन्ना आमकां दिवंक बरें लागता. कित्याक तें एक संबंद आसा. हांव जाणा ताका ताजे कश्ट, ताजी बिडा शिडा, ताचे समस्ये. तेंच घरांत एक भुरगो बापाय लागीं विचारता आसतना भीक मागना आनी तो भीक मागी जाल्यार बापायक पसंद जायना. बगार एक भुरगो बापाय लागीं एका भुरग्या बरी विधेय जावन खालतो जावन बापाय सांगलें आयकून बरें शिकोवन बऱ्या नडत्यांत बऱ्या संबंदांत तो आसा. कंडीस जावन तो विचारता आसतना बापूय व्हडा मोगान घेवन सोडटा. देखून जेजू म्हणटा देवा लागीं आमचो संबंद एका बापाय आनी भुरग्या मदलो संबंद जावन आसा जाय. आविलाचें सांत तेरेस म्हणटा मागणें म्हळ्यार इंटिमेसी इंग्लीश शब्द. कोंकणींत आमी कितें म्हणयात मोगाचो संबंद एकवट कम्युनियन कोमयाव. हरी एक पटीन कुमगार घेता आसतना जेजू आमच्या काळजांत येता आसतना आमी म्हणटा कोमयाव कम्युनियन संपूर्ण तरान एकवट आमचे भितर एक जातात जेजू. आमी देवा लागीं आवय बापूय आनी भुरग्यां मदल्या संबंदांत ह्या इश्टाच्या संबंदांत आमी सांगता मेळासी. आनी तसल्या संबंदांत आमी आसता आसतना देव आमकां कितें गरजेचें सगळें देव आमकां दिता. जाकोबाच्या पत्रांत 2 उतरां म्हाका नियाळाक आयलीं आज सकाळीं ह्या मागण्या विशयान चिंता आसतना. एक जावन आसा जाकोबाच्या पत्रांत 5व्या वसरांत 16व्या बळीर देवाचें उतर म्हणटा बऱ्या मनशान केल्लें मागणें देवाक मानवता. बरें मनशान केल्लें मागणें फळां बरीत जावन आसा तें फळ दिता. आनी एक देवाचें उतर जाकोबाच्या पत्रांत 1व्या वसरांत 17व्या बळीर हर एक उत्तम दान आनी श्रेश्ठ देणें सोर उजवाडाचें मूळ जावन आसल्या देवा बापातावन येता. त्या देवातय बदलावण ना, बदलावणीची सावळी सयत ना. आतां मोगाचें न्हू सबार जाणांनी तशें सांगचें आसा देवातय कसलीच बदलावण ना. मागोन कितें फायदो. देव दिवचें आसल्यान दिता, घडचें आसल्यान घडता. देवातय मोगाचें कसलीच बदलावण ना. सगळें बरेंपण हर एक श्रेश्ठ दान आनी उत्तम देणी ताजे तावनूच वळोन येतात. पूण बऱ्या मनशान केल्लें मागणें फळां बरी जावन आसाय म्हणून पळयत पुस्तक सांगता. देखून देव सोदोम आनी गोमोरा नाश करूंक आशेता आनी ते येवजिता तरी आब्राम देवा लागीं विनंती करता. एक इश्टा लागीं विनंती केल्ल्या बरी. मोदान रातीर इश्ट वचोन इश्टाचें दार थापडीत जाल्यार इश्टाक न्हीद आयल्या ताजी पत्नीक आनी भुरग्यांक तोंदरे जातात. तो उठोवंक तयार ना तरी इश्टा खातीर 2 संगती थंयसर इश्टा खातीर आनी दुसरें लज नासतना विचारलें न्ही म्हणून. म्हाका जेन्ना लज नासतना विचारचें म्हळ्यार दॅट इज इंटिमेसी. संपूर्ण एकवट म्हजो इश्ट म्हजो तो. लज नासतना ताजे कश्ट ताजी पिडा शिडा ताजे समस्ये ताजे अनवार सांगता. जर तर तो पातक केला जाल्यार ताणें सूख केलें जाल्यार म्हजे कडेन सांगता आसतना म्हजें काळीज उमाळून येता आनी ताका हांव कुमक करता. इश्टा मदलो संबंद म्हजो आनी म्हज्या देवाचो जावन आसतना देव दिता. आब्रामान इश्टागतेच्या संबंदान देवा लागीं विचारलें. लजसण विचारलें. 50 जण थंयसर बरे मनीस आसल्यार 40 जण उणें तो करता. देवाक स्पश्ट तरान कळटा आब्रामाचें काळीज. देव काळीज पारकिता. तो उलयता ताच्या बाबाच्या पुता लोत आनी ताच्या बायले आनी भुरग्यां विशयान.
आनी देव तांचे संरक्षण करता. जोशुआ मोगाच्यान देवा लागीं मागता. देवाच्या नांवान तो सुर्याक आनी चंद्रमाक तो हुकूम घालता, सुर्या थंयच राव, चंद्रमा थंयच राव. जोशुआच्या बुकान 10व्या अवसरान आमी पळयता. देव बदलना मोगाच्यान, पूण थंयसर मनशा कडेच्या चारित्र्यान जस पयले फावटी सूर्य आनी चंद्रम रावता. मोगाच्यान आमचे मागणें फळा बरीत जावन आसा. जेन्ना बरें मनशांचे मागणें आनी आमचें मागणें कितें जायचें, सबार संगती आमी शिकयत मागण्या विशयांत. जॉन म्हणलो एकलो मागणेचो मनीस, ताचें नांव जॉन बुनियान म्हणून. तो म्हणटा, प्रेयर इज अ सिन्सियर आनी sensible, affectionate outpouring of the heart or soul to God through Christ in the strength and assistance of the Holy Spirit for such things as God has promised according to the word of God for the good of the church with the submission of the will to the will of God. हांगसर जायत्यो संगती आसात, हांवें इंग्लिशान सांगल्यो, समजनान देखून हांव एका उपरांत एक सांगता. पयलें जावन आसा आमचें मागणें जायचें सिन्सियर. सिन्सियर म्हळ्यार प्रामाणीकपण. आ प्रेयर इज मस्ट बी प्रामाणीक, सिन्सियर. दुसरें सेन्सिबल. माणा म्हणचे न्ही, ह्या कोणी मागतात म्हणून तांचे सांगाता मेळोन मागचे न्ही, म्हज्या काळजांत हांव तें येजे आनी तें अर्था बरी जायचें, सेन्सिबल. तिसरें अफेक्शनेट, मोगाचो संबंद. अफेक्शनेट म्हळ्यार मोगाचें. चवथें आमचो स्ट्रेंथ ऑफ द होली स्पिरीट. मोगाच्यान आमी कितें आनी कशें मागा जाय म्हण आमकां कळना. कित्याक देवाचें अस्तित्वूच एक दुसऱ्या स्तरार आसा, आमचें अस्तित्व आनी एका स्तरार. देखून आमचो एसवीडीचो घडणार सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन म्हणटा, हर एक फुडें मागणें करतना पयलें पवित्र आत्म्या खातीर मागा. पवित्र आत्म्याच्या बळान उरलें सगळी मागणी करा. पवित्र आत्म्यान मोगाच्यान चलोवन उरचें. आनी पांचवें जावन आसा, मागता आसतना जें कितें देवान बसयलां, देखून पवित्र पुस्तक वाचचो. त्या लोकांच्या वांजेलान 11व्या वर्सांत उपरांत आमी वाचता, सोदा तुमकां मेळटलें, बोडया तुमकां उक्तें जातलें आनी मागा तुमी घेतल्यात. म्हणजे सोदा, पवित्र पुस्तकान सोदा देवान कितें सांगलां, कशें मागा जाय. देवाच्या भासावण्या प्रमाणे आमी मागा जाय. सोदी जाय, आमी जोडून घे जाय आनी उपरांत बडय जाय आनी उपरांत आमी जें कितें मागता तें आमी घेता. सातवें जावन आसा, इन फेथ अँड सबमिशन टू द विल ऑफ गॉड. देवाच्या खुशे संपूर्ण तरान खालतीमान घालची, मरियमायेन घाली. तुज्या खुशा प्रमाणे म्हजें ती जावं. देवाची खुशी मरियमाये ती मोगाच्या न्हू, मरियमायेच्या वर्त्या महिमे खातीरच जाली. आज मरियमाय सरका संवसाराची राणी जावन तिणें कुरो घेतला. ती मोगाच्या न्हू आमा समेस्त तांची आवय ती जाल्या. पूण तिच्या जिवितांत तिचो पूत बारादी खुरीस व्होवन कुर्सार तरी मरता, ती कुर्सा म्हणी उबें रावता. मोगाच्या न्हू अशें आमचें मागणें देवा थंय एका संबंदाचें आनी देवाक मानवोवचें तसलें जायचें. त्या दाडा मोगाचें न्हू आमचें मागणें देवा थंय फळां बरीत जाता. तर मोगाचें न्हू आतां आमी थोडो वेळ सगळ्या आमच्या गरजां खातीर मागच्यांत आमी करया. आमच्या कंतराच्या बुकांत आमी काडया गीत L14 ऑन पेज नंबर 163. तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. कश्टाची मोडां म्हजे आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. तूं म्हजो इश्ट, तूं म्हजो इश्ट मोगाचो, इश्ट मोगाचो. हरी एक गरजेंत हरी एक गरजेंत म्हाका पावसो. म्हाका पावसो. तुजेर हांव पातयेतां तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. जेजू मोगाळा. परतून म्हणया, तुजेर हांव पातयेतां तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडां कश्टाची मोडां म्हजे आयिल्ल्या वेळार आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेतां. तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. मोगाच्या न्हू बोपोय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया. हे दोळे दांबून आमचे सर गरजो आमी उडास हाडया.
म्हजो देव सरसंगती करूंक शकता. ताजे थंय कसलीच बदलावणीची सावळी सयत ना तरी सक्कड संगती म्हज्या बऱ्या पडाशें करता. सांग तुजें दूख, सांग तुजी बेजाराय, सांग तुज्या कुडींत तुका येवचें तें आटाविटें, तुका आसचें तें बांदपास, तुका आसची ती अस्कत काय दोंपरा गांठीची, ह्या पाठीच्या खण्याची, ह्या जिरवणेची, ह्या फायब्रॉसच्या गर्भांत ओवरीसान सारको मासीक स्राव तुका जायना, ह्या सारकें उदकाडे जायना, पायल्स जाल्यात, कॉन्स्टिपेशन जालां, एसिडिटी आसा, गॅस्ट्रायटीस आसा, पोटाची दूख आसा, ब्लड प्रेशर आसा, डायबिटीस आसा, कितें जाता म्हण कळना तुका मतींत, मानसीक पिडा आसा, राती न्हीद पडना, दोळ्यांक तुजी दिश्ट उणी जाल्या, तोंडांत निजेंत रगत येता. ह्या तुज्या जिवितांत जायत्यो सलवणे मेळ्ळ्यात, काजर जायचे म्हण चिंतले काजर जावना, एकसूर पण तुका बघता, कितें जालें आपलें जिवीत म्हणून रडता तुजें काळीज. मोगाच्या मनशाचो मोग तुका मेळना, शांती ना, समाधान ना तुज्या जिवितांत. देवाच्या भुरग्यांनी हेरां खातीर मागोवंक जाय. सगळ्या संवसाराक कितले जाण कश्ट जातात, जिवितांत वेळार तांकां काजर जायना, वेळार तांकां काम मेळना, वेळार तांचे पयशे जायना, वेळार तांचें म्हणलें घर जायना, वाटेर पडल्यात, ताच्या कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळना, कितल्या वर्सां काम केल्यार थोड्यांक सांबाळ मेळना, मेळलेले पयशे सगळे होगडायतात, तांच्या मोगाच्या मनशांत तिरस्कार मेळटा. कितले जाणांक काजरी जिवितांत डिवोर्स जाला, बायलेतान वेगळे जाल्यात, घोवातान वेगळे जाल्यात, भुरग्यांची सयत जतन मेळना, भुरगीं तांचे इतल्याक आसात. सगळीं तुजी दुखां बोपय सक्रामेंताच्या पांयदाळ वमती आनी म्हणून तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा, तुझे हांव पातयेतां जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा. तुझे हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडां, कश्टांची मोडां मुझेर आयिल्ल्या वेळार आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेतां, तुझे हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. मोगाच्यान आमी मागया पिटर म्हणल्या भावा बसत परमनंट जॉब मेळच्या खातीर थंयसर इस्रायल मातनी, माल्टा, इंग्लंड, युरोपांत, गल्फांत, हाँगकाँग, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका आनी जायत्या जाग्यांनी आमचे भाव भयणी काम करना आसात. सबार जाणांक काम ना, थोड्यांक परमनंट काम ना, प्रमोशन ना, बरो सांबाळ मेळना, तांचे बसत मागया. मेटिल्डा म्हणल्या भयणी बसत आमी मागया. हिल्डा, गॉल्डी आनी ग्लॅना बसत, तांणी सांगाता म्हणून एक घर बांदूंक सुरू केलां. तें घर पंथाक पावोवंक, तांकां बरो आर्थीक कुमोग तांकां मेळोंक, सगळ्या रितीनी सक्कड संगती बरें जावंक. कोण घर बांदून आसात ते तांचे घराचें काम बेगीन जावच्याक, बांय घडून आसात त्या बांयत उदक मेळच्याक, कोणें फ्लॅट करूंक चिंतलां ते फ्लॅट तांच्या नांवार जावच्याक, जाग्याचे दाखले जावच्या खातीर मागया. अँटनी डिसोजा म्हणलो, ताका बरी भलायकी मेळच्या खातीर, फ्रांसिसाकी बरी भलायकी मेळच्या खातीर मागया. पेद्रू म्हणल्या भावा खातीर मागया, ताच्या दुयेचें काजर आसा. पिटरा खातीर मागया, ताच्या पुताचें काजर आसा. सेलिना बसत मागया, ग्रेसी बसत, आयवना बसत, मायकला बसत. परतून कोविड जाल्ल्या बसत मागया, कोरोना व्हायरस या इतर कॅन्सर बिडेस्तां बसत मागया. विल्फ्रेडा बसत, सुजाना बसत, जाकोबा बसत मागया. जर्मनींत एकलो भाव आसा आलेक म्हणून, सबार म्हयन्यांत हांव ताका काम ना, परमनंट विजा ना, ताजे बसत मागया. आलेका बसत मागया. अलेक्झांडर रोड्रिगास बसत ICUंत आसा. दिव्या प्रिया आनी एडिथ मर्लिन MICUंत आसा, तांचे बसत मागया. डॅरेल लोबो बसत, ताका स्टमक पे विशयी जावन पोटांत दूख आनी पोटांत फ्लुईड भरलां. निशाके काम मेळच्याक बसत मागया. TJ अल्फोन्सो बसत, ताका विशेष दान दूख आसा. इंत्रू रेबेल्ला बसत मागया. आन्ना मरिया आनी लुसी बसत मागया. घरांत शांती समाधान मेळच्या बसत मागया. भुरग्यांनी पवित्रपणी भगेतपणी जिवनच्या बसत मागया. रेशमा डिसोजा बसत मागया. बरी भलायकी आनी समाधान मेळच्या खातीर. गर्भीसणी बसत मागया. एक गर्भीसण आस्पत्रेंत आसा, गर्भ येता कोणा म्हण भियेता, तिच्या बसत मागया. रॉबर्ट डिसोजा बसत, पानीर आसा, ताच्या बसत मागया. जॉर्जा बसत मागया. प्रिन्सिया बसत, बेगीन गूण जावच्या खातीर. केविनाक एक भुरग्याचें देणें मेळच्या खातीर. भुरग्यांचें देणें नासतना कितल्या काजरी जोडी रडोन आसात, तांच्या बसत आमी मागया. हरी एक आमचें मागणें देवा मुखार दवरया. जेजूक आमी म्हणया, तूं म्हजो इश्ट मोगासो, हरी एक गरजेंत म्हाका पावसो. दखली बागावन आशिर्वाद आमी जावन घेवया. तुमकां सगळ्यांक एक बरो वर्तो महान दीस हांव मागतां. बेगीनच हांगासर मिसाचें बलिदान आसतलें.
आयच्या मिसाचें ते समया पर्यंत जल्म दिसा संदर्भियर गामी सिता नील झेवियर लोबो चकाला मुंबय तावन ॲलन मल्लिकट्टे मँगलोर तावन मेळिल्ल्या स्वरूपकारां पासून तर गामी सिता विन्सेंट रोड्रिगस पानेर शांती नरोना कुवैट जेसी डिसोजा मुंबय जेसिंता मतायस अंधेरी मुंबय हिल्डा कुटिनो वामंजुरू ॲग्नेल फुटाडो बचपे रंजन डिसोज आनी कुटुंब उडपी सेलिन फेर्नांडीस मोयरा गोवा बऱ्या भलायके पासून मिसिता प्रेसिल्ला रोच मँगलोर आनी फेलिक्स लोबो सरिल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासून मिसा पुलगोत्रींतल्या आत्म्या पासून मिसिता सिल्विया डिकोस्ता कुवैट देवादीन रेमेदिया फुटाडो जोक फॉल्स देवादीन जोसेफ बाने संतेकट्टे देवादीन जुडिथ मास्करेनस देवादीन डेविड आनी लिल्ली डिकोस्ता नीरमार्गा देवादीन जॉर्ज डिसोजा बळकुंजे देवादीन जॉन आनी लिल्ली लोबो माउंट रोजरी देवादीन मतायस आनी कार्मेन डिसोजा मुल्की देवादीन सिसिलिया पिरेरा ब्रह्मावर देवादीन मायकल डिसोजा मँगलोर पुलगोद्रींतल्या आत्म्या पासून मिसिता सेलिन फेर्नांडीस मोयरा गोवा देवादीन अंकुश कारापुरकार बोरोवली ह्या ते समा सांगता आमच्या कास्केराद्यां पासून त्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. प्रविष्ट दैवी गायना बुकांत A14 पेज 24. मंदिरात तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवें केल्ल्या सरुकारा अर्गा पाठोवंक आयल्या पातकां आमची वळखो जेजू संगी मेळो एका मोनान आनी खालत्या काळजान भेटयता बलिदान मंदिरान तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवें केल्ल्या सरुकारा अर्गा पाठोवंक आयल्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो अभिषेक तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. भोवमोगाच्या न्हू नाताला फेस्ताक आमी लागीं जाल्या. आमची पातकां आमची अस्कत काय वळखून घेवन सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगेवन सदांच संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदेदार देव बाप आमची खाकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. आमच्या कुटुंबाच्या आनी आमच्या मोगाच्या समेस्त उडास करून तांचे पासत मागया. सर्वेस्परा तुज्या परजेची मागणी दयेन आयक. आमच्या मनशा सैम घेवन येता त्या तुज्या एकल्याच पुताच्या जल्माक लागून आमी संतोसतांव. तो वैभवान येतलो तेन्ना सासनाच्या जिविताचें इनाम जोडूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागतांव. आमच्या समिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्त वरवीं जो खरो देव तुज्या सभें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
जी येता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससनाक Amen. आपले म्हजो प्रेमी पर्वता वयल्यान उडोवन नासोन येता. गितांच्या गितांतलें वसप. आयक म्हजो प्रेमी, पळय तो येता. पर्वता वयल्यान उडयो मारून दोंगरा वयल्यान धांवून तो येता. म्हजो प्रेमी एका चितला सारको, एका तरूण मेरवा सारको. पळय आमच्या घराचे वणटी वयल्यान फाटल्यान तो उबो रावला. जनेलांतल्यान तो भितर दिश्ट घालता. झाडांतल्यान तो भितर तेलता. म्हजो प्रेमी उलयता आनी म्हाका सांगता, उठ म्हज्या काळजा गोंड्या, म्हजे सुंदरे ये. कित्याक पळय हिंवाळो संपलो, पावस येवन गेलो, पृथ्वेर फुलां दिसतात. गितां गायनाचो वेळ पावला. आमच्या देशांत कवळ्यांचो साद आसा आयकता. अंजुराच्या रुखार पयलीं फुलां जावंक लागल्यांत. दाखवली फुलां परमळटात. उठ म्हज्या काळजा गोंड्या, म्हजे सुंदरे ये. कडपांच्या वेरांनी गाटयेच्या आडोसांनी लिपोवन रावतल्या म्हज्या पारव्या. तुजे मुखामोळ म्हाका दाखय, तुजो ताळो म्हाका आयकासो कर. कित्याक मादूर तुजो ताळो, सुंदर तुजें मुखामोळ. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. श्लोक. तुमी नितीवंतानो सोम्या थंय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गया. तुम्ही नितीवंतानो सुमया ते उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. विणे वाजोवन सर्वेस्पराक हरसिया, दासरियांचे किन्नारेन ताका संगीत करा. ताच्या मनाक एक नवें गीत गया. प्रवीण रितीन विणे वाजोवन उल्हास बरीत ताळ्यान ताका नावाडा. श्लोक. तुम्ही नितीवंतानो सुमया ते उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. सर्वेस्पराची मांडावळ ससनाक बालता. ताच्या काळजाचे अत्रेक संततीचे संततेक तकतात. कोण पडजा सर्वेस्परूस आपलो देव म्हूण वळखता. कोणा पडजेक आपले दायज करून ताणें विंचलां, ती खरीच भगी. श्लोक. तुम्ही नितीवंतानो सुमया ते उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनच आसा. तोच आमचो आधार आनी आमचें डाल. ताचे सवें आमच्या काळजाक खरोच संतोश भोगता. कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. श्लोक. तुम्ही नितीवंतानो सुमया ते उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आमचे मोदल्या देवा, आमच्या राया आनी शासका, आमच्या सोम्या देवा, ये आनी आमची सोडवण कर. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसो. सांत लुका प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. हे गेडोन थोड्याच दिसांनी मरे उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक दवादवय गेली. थंय जकराच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथे तिणें नमान केलो. एलिझाबेथी मरेचो नामान आयकतच
तिचे कुशींत असलेल्या बालकान उडी मारली आनी एलिझाबेथन पळयतात बरोवन व्हडा ताल्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव जावन तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सुम्याचे मातयेन म्हज्या बेट्याक येवचे हे बाक म्हाका किंतान फावो जाले. तुज्या नामाना शब्द म्हज्या कानांत पडटा आसत म्हज्या कुशींच्या पालकान संतोशान उडी मारली. सरस्पुरान आपणाक केल्ल्यो संगते घडून येवचो म्हण चतमंतले ती कितले बागी. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाचें न्हू, आयचें पयलें वाचप गितांतलें गीत ह्या बुकांतलें जावन आसा. पोरण्या तेस्तामेंतांत गितांतलें गीत म्हणून आसा. हाचो लेखक साल्मांव राई म्हणटात. हांगासर प्रेमीन एकामेका उलो करचे शब्द वापरल्यात. खंडी जावन ही आयकत आसतना काजर जाल्ल्यांक पती पत्नी घोव बायलांक एकामेका सांगूंक जायतीं उतरां आसात. मोगार पडलेल्यांक की गरजेचीं तीं उतरां आसात. देखून हे आयकत आसतना तुमकां भारी संतोश भोगलो आसतलो. मोगाचें न्हू, नातालां फेस्ताक तयार जावन 4 हप्ते आसात. ह्या 4 हप्त्यांनी 4 विशय आमी नियाळ करचे जावन आसात. भरवोसो, शांती, संतोश आनी दैवीक मोग. आनी 11 जावन आसा दैवीक मोग म्हणजे देवाच्या मोगान आमी भरचें. आनी देवाच्या मोगान भरता आसतना आमकां आमचो देव आमचो प्रेमी जाता, आमचो दैवीक पती जाता आनी आमी ताची दैवीक पतीण आमी जाता. देवा आनी आमचो मदलो संबंदच बदलता. आविलाच्या सांतेरेसाच्या त्या आध्यात्मीक चिंतपातय इन द स्पिरिच्युअलिटी ऑफ आविला ऑफ सेंट तेरेसा हे मोगाच्यान चड आनी चड आमकां जळकता. आनी तेन्ना आमी त्या देवा थंय एक करच्या खातीर व्हडा अत्रेकान आमी राखून रावता. जर तर दोगां जाणां मोग करतात ती सांगाता येवंक, सांगाता उलोवंक, सांगाता तांचो मोग वांटून घेवंक कितल्या एका अत्रेकान आसतात. दॅट इज कॉल्ड वेटिंग. आनी चड दीस ना नातालां फेस्ताक आमी नियाळ करचो सोमयाच्या येण्याक आमी कितल्या अत्रेकान राखून रावचे त्या दैवीक मोगान. कित्याक त्या राखून रावच्याक तें 3 लक्षणां आमी पळयता. पयलें राखून रावच्या तें उजवाड एकास्परा फंगता. मोरी माय राखून रावता जेजू बाळकाक बाळान जावच्या खातीर. प्रस्तुतपणाच्या दुखीन ती विशेष सडपडता आनी एकस्परा जेजू जल्मतस तिका जाल्लो तो संतोश आनंद. पवित्र पुस्तक विवर्शिता काळो कांत एक उजवाड प्रकाशता. आनी दुसरें जावन आसा राखून रावचें एक देणें. गवळी जागे रावन राखून रावले देखून तो उजवाड प्रकाश ते पळोवंक शकले. आंजबडव्यांचें दर्शन जालें. आंजबडव्यान तावन बरी खबर तांकां मेळ्ळी आनी उपरांत ते गेले देवाच्या उतरां प्रकार वचून खावणेर न्हिदलेल्या त्या देव बाळकाक तांणी पळयलें आनी ताचें आराधन तांणी केलें. आनी तिसरें जावन आसा राखून रावचें मोगाचें न्हू, इट इज एन एक्टीव म्हळ्यार क्रियात्मक. देखून आयच्या वांजेलांत आमी पळयता मोरी माय देवाच्या दैवीक मोगान भरली तर ती धांवा धांवी गेली जुदेयाच्या एका शाराक या एका हळडेक. खंयसर तिची भयण मावशीची धूव एलिझाबेथ आसली. कित्याक एलिझाबेथ थंय बरी खबर आसा म्हण ती जाणा जाली. वचून एलिझाबेथीची सेवा करता. देवाच्या मोगान आमी भरल्या वेळार आमी एकामेकाची सेवा आमी करता. कित्याक एकामेकाची सेवा करचें आमचें मिसांव ह्या संवसारान जारी केल्ल्या वेळार आमी न्ही जावन एक दीस सरकार आमच्या प्रेमी सवें, आमच्या आध्यात्मीक पती सवें ताची मोगाची पतीण जावन उगडापणाच्या बुकांत परतून परतून थंयसर आमकां उगडापें जाता. आमी देवाची पतीण हरी एकले दादले या स्त्री ल्हान या व्हड आमी सर आमच्या जिविताचो शेवटच एक पतीण जावन नितळ निर्मळ जावन त्या पती थंय देवा थंय एकवटची. सोमयाचें येणें गळाय जालां. इट इज पोस्टपोन. कित्याक अंटील द ऑल इस्रायल रेकॉग्नायझस द लॉर्ड. इस्रायल देवाच्या भुरग्यांनी हरी एकल्यांनी पातक रडोवन जिणी बदलून सोमयाक वळखता पर्यंत ती गळाय जाल्या. पूण मोगाचें न्हू, देव गळाय करता. देव ताजी येवजण पूर्ण करताच. आज न्ही जाल्यार फाल्यां सोमयाचें येणें आमच्या जिवितांत येवचें आसा. आमी सोमया थंय एक जावचें आसा. प्रेमीन प्रेमीक एकवटच्या परी आमी एक जावंक आसा. त्या एका वर्त्या काळजाच्या उमाळ्यांनी मोगाचें न्हू आमी राखून रावया. एक दीस सोमया सवें सासणाच्या सासणाक आमी जियेतले. आमेन.
पेटवणीचें गीत D16 पेज 44. मोग आमच्या काळजांचो वावर आमच्या हातांचो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर स्वीकार करतो मोगान तुका दिवच्यो फळादी कर बापा वावर आमचो तुवेंच दिल्ली सर्देनी आमची सगळी ही जिणी बापा मोगान स्वीकार कर पुण्या वायना सवे हे आमचे हे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या आदलें बलिदान आपल्या मनाकडे मेमेक आमच्या नेक्या पवित्रच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घे. नातालां फेस्ता वेळार आमच्या मोगाच्या मनशांचो विशेश रितीन आमी उडास करया तांकां समेस्तांक ह्या वंड्या आनी वायना समेत देवाक भेटोवन दिवया आनी तांच्या गरजांनी देव पावोवन दी म्हणून आमी मागया. सर्वेस्पर आमच्या बापा आमी तुका भेटोवची देणी तुज्या काकुतीन तुंच आमच्या हातांत घालताय तुज्या पदवेन ती बदलताय आनी आमच्या सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. सर आमच्या मोगाच्या मनशांक ह्या नाताला फेस्ता वेळार तुजो विशेष अनुभव फावो कर हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं आमची काळजां आमी उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हणून सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले उतरां वर्त्या मोगान अवकार मायेन ताका सांबाळलो जुवावन ताची वाट तयार केली आनी तो पावतस ताची वळख दिली. आपल्या जल्माच्या परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावून वाखणणेची देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 darbara so सर्वेस पडतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस पराचे नावी येता ताकाच ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरोन ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो सर्गींच्या बापा तुका दिन वाचून ताणें तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया आनी म्हज्या देवा तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी खाराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थसो घोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवानपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोवो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सर बेस्पां याजकां धार्मिकां बराबर आमकां पवित्र सभेंत तुज्या प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यांचो मोगाच्या मनशांचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुज्या व्हडा काकुतीन तुज्या मुखामळ पळोवनचें भाग तांकां फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यान येसुडीचे मार्तीर सांत स्टॅनिस्लावस, सांत ग्रिगरी, सांत लुईस, सांत आलोशियस त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. मोगाचो संबंद दवरून काणग्यांचेच एक वर्तें मागणें म्हणून जेजून आमकां शिकयलां. देखून एक घडीभर आमी दोळे धांपया, देवाचें दर्शन घेवया, ताका आमचो मोगाळ बाप म्हूण स्विकार करून जेजून शिकयलें तें मागणें आमी आतां म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां वगोस आनी आमकां दाळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें, म्हजी शांती तुमकां दिता, म्हजें समाधान तुमकां दवरता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेचेर तुजी दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. माया मोग असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां, समाधान तुमकां. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेंग येता ती आमची झरती आनी क्यास साडेन जावं पूण तुज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र दैवीक जेवणाक आपोवण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितरेंचें भाग म्हाका फोना पूण त्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. Gisanko F2 page 63. Arigan tuka Jesu muja mogal sodvondara Kaliz moje mogan tuja varmoga sagora Arigan tuka जेजू म्हज्या मोगाळ सोडवोंदारा काळीज म्हजें मोगान तुज्या भरमोगा सागोरा देवपूण तुजे लिपो अबल बाळोक जालो खुर्साचे मरण सोसून
बारोक मोजो जालो अर्गा तुका जेजू म्हज्या मोगाळ सोडवून दारा काळीज म्हजे मोगान तुज्या भरमोगा सागोरा. अत्रेकाच्या कुंभाराचे मागणे आमी करया, दोळे धांपया, जेजूचें दर्शन आमी घेवया आनी जेजू लागीं आमी म्हणया. मोगाळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र सक्रामेंत खरोच हजार आसाय म्हण हांव पाती येता. खरोच हजार आसाय म्हण हांव पाती हांव येता. सर वस्तूं प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक साध्य आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पत्ती हांव तुका वेंगून धरता. हांव तुका वेंगून हांव धरता. तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे थावन जेजू तुजे थावन केदिंकच हांवें केदिंकच हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थूया. भोव वर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या तुज्या पवित्र गुटांत आमी वांटो घेतला देखून आमकां तुज्या भुरग्यां निरंतरी राख आनी सांबाळ. मोगान आमी तुका खालती रावाशें कर आनी व्हडा मोगान तुजे थंय एकवटोवंक आमी अत्रेगून राखून रावोंक आमकां कृपा दी. सर पदवेदार आनी काकुतीच्या देवा, तूं सगळ्यांनी सर रचनाचो तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यां खातीर आमी करता ती मागणी तूं आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांकी गूण कर. सोद वावरांत आसा त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वकास सोदून काडिशें कर. सरकारान आनी भलायके शेतांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जगती मेटां काडिशें तांचे खातीर आमी परतून मागता. क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गिसंको H39 पेज 92. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गातानु संदेश आयला. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गातानु संदेश आयला. देव तुझो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. देव तुझो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. सांडून गेल्या सोदून आयलो, सांडून गेल्या तुका देखलो. सांडून गेल्या सोदून आयलो, सांडून गेल्या तुका देखलो. हांव तुजो मोग करता, सर्गी राजाक आपोवन व्हरता. हांव तुजो मोग करता, सर्गी राजाक आपोवन व्हरता. संतो